सगळ्यात पयलीं हांव आमचे कावन्सिलर आनी चेअरपर्सन गिरीश बोरकार चडांत चड देव बरें कर म्हणटा, तशेंच आमचो ऑनरेबल MLA ऑफ वास्को ताजी बाबागोळ. कित्याक हांव ही जी वाट आसा पळय ती एक्चुली आतांची न्हू, म्हणल्यार हांगसरल्यान गणपती वयताले. हांव जल्माक येवच्या पयलींसून ही वाट जी आसा पळय ती तशीच आसलेली. आतां कितल्या वर्सांनी ही वाट ताका वेवस्थीत पेवर्स घालून वयता, कित्याक ही वाट आमी म्हणटा देवाची वाट आसा, हांगसरल्यान देव वयता अशें पयलींसून आमकां आवय सांगताली. आनी आयज खरोखरच आमकां आनंद जाता, कित्याक इतली वर्सांनी केन्ना वाट हें जावन नासलेली, ताका आयज सुशोभीकरण जाता तिचें. हे जे पेवर्स आसा हे खूब वर्सांचे खूब मागणी आसलेली पयलींची, आनी हेका कोणेनूच लक्ष हेजेर घालूंक नासलो. खरोखरच हांव गिरीशाक वालोर दिता की ताणें मोठे हितून हो कामाचो हे घेतलो आनी हो करून दाखयलो. तशेंच आमच्या तो प्रत्येक लाडको आमदार जो प्रत्येक हितून वडांनी काम करता, असो आमदार कसोच खंयचोच केन्नाच आमी वास्को हितून पळोवंक नासलो असो आमदार की इतकी कामां हाडटा तो. प्रत्येक आतां सिवरेज पंप म्हणटा, सिवरेज स्टेशन म्हणटा जे मेन आसलेले, सिवरेज लायन घालून दवरलेले आनी ते पंपींग स्टेशन नासलेले. ती काळाची गरज आसलेली. पंपींग स्टेशन हे मेन. ते पंपींग स्टेशना वयल्यानूच सिवरेज लायन चालू जाता. हे सगळे वॉर्डाक आनी आमचे आख्खे वास्कोन हेजो हे जातलो. आपल्या दुश्मनी खातीर लोकांक केन्ना त्रास जावपाक ना. तेन्ना आमी जेन्ना कॉन्सिलान जाले नाल्यार आमदार जाले, हांवें गिरीशाक पयलीं सांगिल्लें की आनी चेअरपर्सनाक तांकांय सांगिल्लें की कोणाकूच भेदभाव करनाका, कित्याक तुमी भेदभाव करपाक लागले जाल्यार लोकांक एंड लोक आसता पळय ताका हें जाता, तो म्हजो दुस्मान ताच्या वडान कामां ना, पूण थंय सगळे लोक आमचेच आसता. सो ह्या फावटी बरें कितें जालां की आमी 25 कॉन्सिलरांची 25 लाखाची कामां आमी सगळ्यांक एप्रूव करून हाडली. म्हणजे अरावंड म्हाका दिसता 5.5 कोटीची कामां आमी, आनी हांगाच न्ही तर आज सगळ्या कडेन आज कामां चालू आसा. 25 वॉर्डान कामां चालू आसा आनी अशीच कामां जावन आमकां निवडून त्याच खातीर दिता की लोकांची कामां जावची, लोकांचे फुटपाथ जे पोन्ने अजून जावना आशिल्ले आसा ते जावचे, तांकां चलपाक बरें मेळचें, लायटी बऱ्यो येवच्यो, रस्ते बरे आसचे, ह्याच खातीर आमकां निवडून दिता. आनी त्या खातीर आमी एक प्रयत्न करता की जाता तितलें डेवलपमेंट ह्या वास्को शारा भितर हाडप. आनी हांगाच न्ही तर आनी थोड्या दिसांनी आमचे बायणाचें जे गार्डन आसा ते पसून सुरवात जातले. 7 कोटीचो एप्रुवल आमकां पयर मेळिल्लो आसा. म्युन्सिपालिटीचे हाजी नेवल NOC जाल्ली आसा. नेवल NOC खातीर मातसो टायम लागलो. तेंय गार्डन म्हणजे सांगपाचो हेतू कितें, ह्या सगळ्या गोश्टींचेर इतली वर्सां कोणेच कित्याक लक्ष दिवना म्हाका कळना, पूण देवाच्या कृपेन आज आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर तांच्या आदारान आज सगळे कडेन कामां जायत आसा. आमचे थोड्याच दिसांनी स्वतंत्रपाथ ब्युटिफिकेशन सुरू जातलें. तो आमकां अरावंड 12 कोटीचो प्रोजेक्ट आमकां ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणेन दिल्लो आसा. आनी अशीं खुबशीं कामां वास्कोन ह्या तुमकां वर्सां भितर दिसतलीं. आनी फुडल्या लास्ट वर्सा जेन्ना आमी वतले तेन्ना फायनल कितें कितें उरलां तें आमी करपाचो प्रयत्न आसा. म्हणजे सगळ्या लोकां कडेन इतलेंच मागणी की हें सगळें जाता आसतना खुबसो त्रास लोकांक जाता. आतां हांगा जेन्ना सिवरेज स्टार्ट जातली तेन्ना फोडाफोडी जातली. सिवरेज लायन काय वयल्यान व्हरपाक मेळना. सिवरेज लायन करतलो जाल्यार सगळें फोडूंकूच जाय. तेन्ना तो त्रास लोकांक जातलोच, ताजे बद्दल दुबाव ना. पूण 50 वर्सांचे जे तुमचे सिवरेज नाशिल्ले वाडो आसा ताका सिवरेज कनेक्शन जातलें आनी तुमकां सगळ्यांक बरे भशेन रावपाक मेळटलें. ह्या कामा बद्दल जे आयचे हांव उलयता ते म्हणजे कशें, जेन्ना म्युन्सिपालिटी स्थापना जाली तेन्नासून ही वाट केन्ना जावना. हो एक म्हाका अभिमान जालो. हांव पयलो कॉन्सिलर आसतलो जाल्यार ही वाट करपी. आनी ह्या वाटी वांगडा आमच्या आनी बेलाबाचे 3 वाटी उरलेल्या त्यो हेचेनूय येयल्या. आनी त्याच्या मागीर आमी मेस्तावडच्या वाट्या टोटल आमचो एमावंट हांगा कॉस्ट आहा ह्या कामाचो एक 20 लाखाचो. आनी ह्या 20 लाखान पुराय मेस्तावड्या आनी बेलाबाय कवर जातलें. हांव लोकां कडेन मागता आनी मोस्टली आमच्या ह्याच वॉर्डान जास्त काम आहा. फाल्यांच आमचें आनी एक ओपनिंग आहा थंयसर. तो आमी कितें म्हणटा तो कलवट, एक व्हडलो कलवट बांदता. कित्याक थंयसर कलवट तो सारको पयलींचो कलवट पोर्तुगीज टायमाचो धाकटो तो आमी फाल्यां मोडून उडये बुट्या येता उरल्या त्या बांदाचेर त्या खुर्सा कडेन. आनी तेकाय तुमी येवची. ही कामां आमच्या वॉर्डाची, ही सिवरेजीची कामां सुरू जाता ती आमी आतां ऑलरेडी आमी सुरवात केली थंयसर घालपाक. आमी मोस्टली आमच्या आमदाराच्या फाटीं लागून जितली कामां आमच्या वॉर्डान जावपा तितली आमी घेतलेली आहा. कित्याक फुडाराक आनी आमकां आनी मागीर चड कामां कांय नासतली. मागीर बारीक बाबा कोणाचो रस्तो, लायट, ही कितें बेजीक आमकां लोकांक रस्तो, वाट, लायट, उदीक आमी खंयचे खंयचे आमच्या हितून आमी प्रयास करता बाबा लोकांक सगळी सुविधा मेळपाक जाय. त्याच्या खातीर आमकां लोकांनी निवडून हाडले. तुमी आमच्या वांगडा रावा, आमकां तुमच्या बद्दल कांय ना. आनी आमकां फुडल्या इलेक्शनाक वयतना अशें नासता बाबा आतां येयलो मागीर येयलो केन्नाच पळोवंक ना अशें जावंक ना. आमी कंटिन्यू आमचो प्रोसेस आसता. आमी तुमच्या वांगडा आसतात.
आमी आमदारा कडेन आसता. आमदार आतां एक पयलीं कशें जातालें, आमदार एका कडेन आसतालो, कौन्सिलर एका कडेन आसतालो. आनी ह्या फावटी देवाच्या कृपेन बरें जालें, कित्याक बाबा आमदारूय वास्कोचो आमचो दाजी सारको म्हाजो सारको खास फ्रेंड आनी चेअरपर्सनूय हांवूच. म्हणल्यार ही तुमकां डबल एडवांटेज आमच्या वॉर्डा खातीर. आमी आतां पयलीं कशें आसलेलें, एक वॉर्डान कामां जाली, दुसऱ्या वॉर्डान कामां जायनासलेलीं. हे पयली फावटी हिस्ट्रीन आसा 25 कौन्सिलर आमी एक आसा. आनी एक हाडपाक कारण म्हणजे आमचे तिगूय आमदार, तिगाय आमदारा भितर कोणा भितर काय भेद नासतना आमी सगळ्यांची कामां पास करून हाडल्या. 25 कौन्सिलरांची